Bapacei, Putacei, ani Puvit Atmecinavi. Amen. Bomagacha istano, tumka sumesta, Karmelit yazakanchinavi, mogaso pranam, Karmel prayeran devacha utra February muinechi, puili tarik, ani sadhya kalacha tisriya haptyaso, nimano dis sunva. Ave az Karmel Bible class suru kartamun sangrle. Bible class suru kartamun sangrle. Ani zaiti zana tumi rakun ravulyat. Maka eklo sadain ani dadis vurle, ani no dis vurle, ani art dis vurle muno message galtar. Muntana Bible class ibore kuru. Punaz ti class todia karananim ti suru kurum zauna. खंडित जाऊन मुकल्या हप्त्यांत हांव ती सुरू करता आनी तुमकां त्या विशीं हांव तिळशिता. आमी सदांच्या वाचपाचेर आमचो नियाळ मुंदर सुनवरिया. आज फेब्रुवारीच्या पयल्या तारखेर आमी भाग्यवंतू बेनेडिक्ट दासवा, एक रेडिक्ट दासवा, एक रक्त साक्षी हाचे हसो उडा समी काडटा. रक्त साक्षी म्हळ्यार भवार्थ खातीर प्राण अर्पिल्लो. अर्जुनाच्या 16 तारखेर 1099 फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर 1990 इसवेंत दक्षिण आफ्रिकांत अंतरलो. तशेंच आज सा हेनरी मोर्से होई एक रक्त साक्षी असो युडा समी कट्टा. 1085-95 इसवेंत जुल्मोनो फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर म्हणजे आईच्या दिसा 1645 जाऊन अंतर. आता आईची दोन वाचपां म्हणजे पहिले वाचप आणि वांचेल आम्ही घेतलो जाल्यार या दोनांती आमकां पळोवंक मेळचो एक विशयी आमच्या जिवितांत येवची वादळां आनी त्या वादळां तावन आमी कशे परिहार जोडयेत म्हणलो विशय. जिवितांतली वादळां आनी सोमली वादळां आनी सोम्यासो सकाळीक आदार अशे आमी घेवये. तर हो विशय मोतीन दवरून आयची वाचपां आमी वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. वाचप अध्याय 12 वळी 1-7 10-16 पर्यंत. या वाचपाक बॅकग्राऊंड वा पाठतळ सांगचे जाल्यार कालच्या वाचपांत आमी समजल्ले प्रमाणे दाविदान प्रोद्वाराचे पातक आदारला. ते लिपोवन दवरचे खातीर ताणें खून केल्या. कशे देव ताचे पातक दाखोवन दिता म्हणून आईच्या वाचपांत आमी आयकता. तर आतां आयचे वाचप आमी वाचया. सर्वेस्पुरान नातनाक दाविदाशी दडलो. तो दडलो
तो ताचेशी आयलो आणि ताणे ताका म्हणले, एका शहरांत दोग मनीस आसले, एकलो ग्रेस्त आणि एकलो दुबळो. ग्रेस्त लागी बोकऱ्यांचे आणि गोरवांचे जायते हिंड, बोकऱ्यांचे आणि गोरवांचे जायते हिंड असले, पूण दुबळ्या लागी एक शेळी शिवाय दुसरे काहीच नसले आणि ती ताणे विकती घेतली. ताणे तिका पोसली आणि ती ताचेच खाण खाताली, ताच्याच पात्रांतले पियेताली आणि ताच्याच उसक्यार न्हिदताली. ती ताका एके दुवे सारखी आसली. एक दीस ग्रेस्त मनशाच्या घरा एक सोयरो आयलो, पूण आपणाशी आयलेल्या पोयणाऱ्याक एक जेवण करूंक आपल्या काशा बोकऱ्या वा गोरवा मदली एक मनसात घेऊंक तो तयार झालो ना. दुबळ्याची शेळी घेतली आणि आपणाशी आयलेल्या सैऱ्याक ताणे जेवण तयार केले. दाबीद त्या मनशाचेर रागान पेटलो आणि ताणे नातनाक म्हणले, जिवंत देवासो सोपोत अशें केला त्या मनशाक मरण फावो. ताणें असलें कर्तूप केला या दया दाखोवंक ना देखून ताणें एके शेळयेक चार शेळयो फारीक करूंक जाय. नातनान दाविदाक म्हणले, तुमचो तो मनीस सर्वेस्पोर इज्रायलाचो देव अशें म्हणटा, हांवें तुका अभिषेक करून इज्रायलाचो राय नेमलो, सौलाच्या हातांतलो तुका निवारलो, तुवें म्हजी बेपरवा केली आनी हितीत उरियाचे बायलेक तुजी पतीन करून घेतली, देखून तुज्या घराण्या वयली तलवार केदींच पयस सरची ना. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुज्याच घराण्यांत हांव तुजे विरोध वायट उपजशें करतलो, तुज्याच दोळ्यां मुखार हांव तुज्या बायलांक काडून तुज्या पेल्याक दितलो आनी दिसाच्या उसवाडार तो तुज्या बायलां सोवे न्हिदतलो. तुवें हें काम गुप्ती केलां पूण हांव हे सगळ्या इज्रायला मुखार दिसाच्या उसवाडा करतलो. तेन्ना दाविदान नातनाक म्हणे, हांवें सर्वेस्परा विरोध पातक केले. नातनान दाविदाक म्हणे, सर्वेस्परान तुजें पातक बक्षिला, तूं मोरसो न्हय, पूण ह्या कर्तुबा वरवीं तुवें सर्वेस्पराची बेपरवा केल्याय देखून तो पूत मरतलो. आणि नातन आपल्या घरा परतलो. दाविदाक उरियाचे बायले उदेशी जल्मल्ल्या भुरग्याचेर सर्वेस्परान ख्यास्त धाडली आणि तो भोव पिडेस्त झालो. दाविदान आपल्या भुरग्या पसून प्रार्थून मागले आणि उपास केलो. तो भितर गेलो आणि सगळी रात धरणीर न्हिदलो. त्याच्या घरचे मालगडे ताचेशी येऊन ताका उठवून प्रयत्न करूंक लागले, पूण तो कबूल झालो ना, तो जेवलो ना. देवाचे उतर हे देवाचे वड उपकार.
बहुनो नी बहिणीनो आईचा वास पंत दाविद एका संकष्टान संपडाला एका वादळांत शिरकला वांचलांत आमी पळयतां जेजूचे शिष एका वादळांत शिरकल्यात तशेंच दावीद एका वादळांत त्या शिसांच्या वादळा विशीं आमी उपरांत पळोवया. कालच्या दिसा आमी पळयल्ले प्रमाणे दावीदान बत्शेबा संगता प्रद्वार आदारला आनी आतां एक पातक लिपो आदारता आनी ह्या वरवीं तो पाकाच्या सुळयेंत शिरकला. प्रद्वार दंपून दवरचे खातीर तो उरिया बत्शेबाच्या पाक फुटयता आनी उपरांत आखरेक ह्या उरियाक झुजांत जिवेशी तो मारयता. आतां पळया दावीदान आदारला तोच म्हणटा हांवें सर्वेस्परा मुखार पातक आदारला म्हूण. पूण देवाक दावीदान ताचे विरोध पातक आदारलेल्या वेळार ताका ताचे इतल्याक सोडयेत आसलें, तुवें म्हजेच विरोध पातक आदारलाय, तुका शिकयता बूद म्हणू ताका तशेंच सोडयेत आसलें. पूण देव कितें करता? देव ताचे पातक दाखोवन दिता. कशें दाखोवन दिता? तो नातान प्रवादीक दावीदा सरशीं धाडटा आनी तो दावीदाचें पातक दाखोवन दिता. नातान जाल्यार सीधा जावन दावीदाक सांग. त्या बदलाक नातान प्रवादी एक काणी सांगता, एक वपार सांगता आनी ती वपार आज आमी आयकली आनी अखरेक तुमच तो मनीस म्हणून नातानान दाखोवन दिल्ल्या वेळार दावीद कलतेपणान आपलेपणान आपणाचे पातक वळखता आनी ताका देव बक्षिता. भोवनी भयणो, आमच्या जिवितांक आमी एक नदर घाली जाल्यार अशेंच वादळांत शिरकल्ले आमकां दिसून येता. थोडे पटी आमकां बाचावी ना तशें दिसता, तर हाका वाट कितें? वांजेलाक आमी गेले हांव जाल्यार जेजूचे शिशी एका वादळांत शिरकल्यात, तर तांकां कोणे सोडयले? ते आयच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा. तो वांजेल आयकोवच्या पयले आयचो उद्गार पळया. जुआंचो वांजेल तिसरो अध्याय सोळावी ओळ. सर्वेस्पराक जय जय, देवान संसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें दिलो, पुताचेर विश्वास दवरता तांकां सस्नाचे जिवीत मेळटा. सर्वेस्पराक जय जय. पळया जिवीत दिवंकू कश्टांत आसल्यांकय तो पावता. कशें तो जिवीत दिता?
कशें तो वादळांतले आमकां सोडयता ते आयच्या वांजलांत आमकां स्पश्ट रितीन दिसून येता. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता 9:30-5:40 वळी. त्या दिसा सांजातच आमी पुल तोडी वसुया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागी तेद्वा तांणी लोकांक दाडन सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे संगता हेर माचवेय आसले तितल्यार वोडे माचव्या भितर मारन माचवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकाना सरशी उशार तकली तेंकून न्हीद काडटालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडताव, तूं कांय खोबरेर नाय मो? जेजून उठोन वाऱ्याक बेस्टायले आनी दर्याक म्हळें, चुप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावले आनी सगळें शांत जालें. तोवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणिनो, पयल्या वाचपांत दावीद पाकाच्या वादळांत शिरकला, वांजलांत जेजूचे शीस दर्याच्या वादळांक शिरकल्यात. आतां आमकांच आमी त्या दोणीर गेल्या. आमींच शिसां पैकी एक जाऊया. आतां जेजूक आमी आजाप करचे पळयलां, अधिकारान शिकोवचे आयकलां, पिडेस्तांक गूण करचे मात्र न्हय मेल्ल्यांक सयत उठोवचे आमी पळयलां. आतां ह्या जेजू सांगता आमी दोणीर आसा आनी जेजू न्हीद काडटा. ह्या वेळार एक वादळ उडटा, दोणू बुडता म्हूण जाता. आतां हांव जेजू सोशीत म्हणटाना हांव एकलो पागी दर्यांत मासली पाकसो म्हूण हे सकड म्हाका कळीत आसा. जेजू एक पागी न्ही, जेजू एक सुतारी, पूण हांव एक पागी म्हणटाना जेजूच्या की चड दर्या विशींत म्हाका कळीत आसा. जाल्यारय आतां वादळ उडटाना हांव सकड शिरमेवन गेलां आनी दोण घेवन पाटी वेळेक येवचें सोडल्यार दुसरें कांय म्हाका मोतीक येते ना. बे एकडच्यान आनी एकडच्यान खावचे न्ही, आनी एकडच्यान खावचे न्ही, आनी कितें जायत म्हणचे एक चिंता. आतां ह्या वेळार जेजूचो एकलो शीस विचारता, तुका कितें आमचे विशयन पडून वचूंक ना गी? आमी हांगा मोठ्या स्थितीर आसा आनी तूं ओगेच न्हीद काडटे आसाय. वय मुखार भोवन न्ही भयणो, हे सवाल सारखें दिसता. कित्या म्हळ्यार ते आकांतून आसात, तांचो जीव रिस्केर आसा आनी जेजू वगेच आसा आनी जेजू वगेच न्हीद काडटे आसा.
अन्येकडच्यान हे सवाल तितले राजावीक दिसना. कित्या म्हळ्यार थंयसर कोण निदोन आसा? थंयसर जेजू. कोण जेजू? आनी सक्कड संती ताचे तावन रोसून आयिल्ल्यो आनी सक्कड संती ताच्या हाताखाल आसा म्हणटना दर्याचें वादळ थंड करचें ताका एक व्हडलें कामगी. भोवन न्ही बडिनो आमच्या जिवितांत वादळां अशीं उदेतात. दाविदाच्या जिवितांत पातकाचें वादळ आनी आतकाच्या सुळयेत जावन आमकां वयर येवचें कश्टांचें म्हूण जाता. कशें दाविदान एक पातक लिपोवचे खातीर आनी एक पातक आदारले तशेंच आमच्या जिवितांतय घडटा. दुसऱ्यान हे पातक इतले दिसता की ह्या पातकांत हांव बाचावी नान्स म्हूण आमकां भोगलेले आसा. कुमसारांत सांगल्यारी देव निजा की बक्षिता गे म्हणचो दुबाव आमकां परत्यान परत्यान दसता. आनी अशें आसतना आमकां दुखयल्ल्यांक बोगसूंकय आमकां सलीस जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी जावन देवाचें बोगसणें अनभोग करनातल्या वेळार आमी कशें हेरांक बोगसूंक मुखार सरचें पळय ह्या पातकाचें आमी शिरकत आहोत. तशेंच आयच्या शिसांच्या जिवितांत दिसून आयिल्ले बरी आमच्या जिवितांत विविध रितीचीं वादळां आसात. जावं पुरो दुबळीकायेचें वादळ, जावं पुरो आमच्या वेव्हारांत चलवो न्ही तें वादळ, जे कोणे आमी विश्वास दवरलेलो त्या मनशान आमकां मोस केला, आमच्याच लक्षिल्ल्या मनशान आमचें नांव पाड केलां, कामना, पिडा, सुलवनी. पण असल्या कोण आसा? स्वाभावीक वादळां. तर असल्या वादळां थावन आमकां रक्षण कोण दिता? पळया पातकाचें वादळ घेतलेले वेळार जे दाविदाच्या जिवितांत आमी पळय देवाक दाविदाचो हात सोडयत आसलो. हांवें तुका इतलें सक्कड बरें केलें, तुका राय केलो, सर वयर हांवें तुका सोडवन हांवें दिली, पूण तूं म्हजे कशें विरोध सोडलो म्हणून जेजून ताका हात सोडयत आसलो. पूण जेजू कितें करता वा देव कितें करता? ताचें पातक ताका दाखोवन दिता. पळय दाविद त्या सुळयेंत आसल्या वेळार पातकाच्या वादळांत कसून देव ताचें पातक नातन प्रवादी मुखांतर दाखोवन दिता. हांव चिंता अशें दाखोवन दिनातलें जाल्यार दाविद आनीकय पातकांत आसतो कोण ना. नातन प्रवादीन ताचें पातक दाखयल्ल्या वेळार तो तें पातक वळखता, सूख मागता आनी देव ताका बोगशिता. पुढे म्हाका भोवन न्ही बडिनो आमी पातकाच्या वादळांत आसा जाल्यारय देव आमकां सांडून घालिना. कशें त्या शिसांक ताणें त्या दर्याच्या वादळांत राखलें गे तशेंच आमच्या पातकांच्या आदाराक येता. तो आमकां सांडून घालिना. नातान प्रवादे मुखांतर ताणें दाखोवन दिल्ल्या वेळार दाविद पातक वळखता. आज आमच्या अंतस्करणाचो ताळोच नातान प्रवादी, आमचें कोशेड्डच आज नातान प्रवादी, आमचें कोशेड्डच आज आमकां आमी पातक केल्ल्या वेळार देवतान पयस गेल्ल्या वेळार आमकां जागयता. जागयल्ल्या वेळार तो ताळो आमी आयकूंक तयार आसावगी. त्या ताळ्यान सांगलेले प्रमाणे आमची पातकी जिनीस दाविद तयार आसलो. त्या देखून देवाचे बोगसाने ताका मेळ्ळे.
आमी तयार आसाव. आयच्या वांजेलांत थंयसर तांकां एक रियल वादळ आसलें. तांचो जीव निजाकी रिस्केर आसलो, पूण तांचो जीव निजाकी रिस्केर आसलो. पूण त्या वेळार सोमियत तांणी बोब मारलो आसता सोमी तांच्या आदाराक येता. एकडच्यान तांचो बावार्थ दंडळते आसा, पूण आनी एकडच्यान सोमी मात्र आपणाक रक्षण दिवंक सोदता म्हणून ते सोमियाचो आदार मागतात. थंयसर वादळ शांत जाता, वादळ शांत जाता. भोवन आनी भयणीनो, वादळांत आमी आसतना जेजूचो आदार मागलो जाल्यार तो वादळ शांत करूंक शकता. ते वादळ खंयचेंय जावं दी, ते वादळ खंयचेंय जावं दी, पूण ताका परिहार जेजूचो आनी तोच आमच्या आदाराक येता म्हणचे सतर आयच्या दोनी वाचपांनी आमकां दिसून आयले. येदळा आमचे असहायकपण आमी वळखून घेतांव, केदना आमी सोमियाचो सांगात सोदतांव, सोमियाक आमी बोब मारतांव, ताचे मुखार आमचे ल्हानपण वळखून घेतांव, आदारलेल्या फातकांचे बोक्सणे मागतांव, तेदना तो आमकां आदाराक येता. कशे ताच्या शिसांच्या जिवितांत तो आयलो तशे आमच्या जिवितांतय येता. तर वादळांत शिरकल्ल्या वेळार प्रतीक जावन पातकाच्या वादळांत शिरकल्ल्या वेळार आमचे पातक वळखून घेवन सोमी हांवें सूख केली म्हाका बोक्सणे दी म्हूण मागलेल्या वेळार तो सोमी हांवें सूख केली म्हाका बोक्सणे दी म्हूण मागलेल्या वेळार तो आमकां सुटका दिता. जायते पावटी आमची संवसारी वादळां जावं ती पिडेची, जावं ती ना बोक्सण्याची, जावं ती ना समाधानाची, अशांतेची, ती येवची आमच्या पातकावरच्या पातकावर. केदना आमचे पातक वळखून घेतांव तेदना आमकां सुटका मेळटा. आनी अशें पातक वळखून घेवचें आनी तें उसारण सांगचें एक किर्तन आज आमकां आसा. कार्मेल बायबल डायरी तुम्ही पळयली जाल्यार 50 तुमच्या बायबलांनी 51 आसूंक पुरो, नंबर 12-17 पातकांचे बोक्सणे मोगून मागचे हे किर्तन आता आमी मागया. श्लोक: एक नितळ खाळीस म्हाका रोसून दी देवा, एक नितळ खाळीस म्हाका रोसून दी देवा. सांगता म्हणया, एक नितळ खाळीस म्हाका रोसून दी देवा, एक नितळ खाळीस म्हाका रोसून दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे ती आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखावर तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन काडन वरी नाका. श्लोक: एक नितळ खाळीस म्हाका रोसून दी देवा, तुजे सोडवणेचो संतोष पोरत्यान हांवें भोगीसो कळ, एक उदार मौन दिवन म्हाका थीर कर. तेद्वा तुजो आज दाखयतलो आनी पातकी तुजे थंय परतून येतले. श्लोक: एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा, रक्ताच्या गुन्यावांतलो निवार म्हाका देवा म्हज्या सोडवन धरा, आनी म्हजी जीब तुजी सोडवन गजयतली. सर्वेस्परा वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी किर्ती ना वाडू. श्लोक: एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. आज ऑस्टीन पिरेरा बिजय मंगळूर, दुलसिन डिसोजा एल्लूर, नीतल लुलसिन डिसोजा एल्लूर, नीतल लोबो होस्पेट मूड बिद्रे जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावे तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादां आमी तांचेर मागया. ते सांगता, आज बिकर्णकट्टे कुलशेखर देवदिन जाल्लो दीस, सर्वेस्पोर देव ताका सस्नीक विशय फावो करून म्हण आमी मागया. त्या भायर गरजेवंतांच्या अत्म्य पसोतू आमी आज मागता. आज सोमवार मोरयेमायेक सुमन कार्मेल सायबिणीचे नोवेन आमी मागया.
ए बगेमुती देवचे माये आमी तुका कार्मेल माय आणि राणी म्हणून वाखणता आपणाकच चरणदसी म्हणून लेखिल्ल्या तुका देवांताच्या एकल्याच पुताची आवई जाऊन विंचली जेजून तुझ्या पुत्या एकल्याच पुताची आवई जाऊन विंचली जेजून तुझ्या पुतान कुरसार उमकळताना आमची आवई जाऊन ताका दिली कार्मेल गुड्यार मोटवेशनी तुका तांची आवई आणि शारोतीन म्हणून मानून घेतली गरजे आकांत वेळार ताणी तुका उलो मारलो आणि तू तांकां पावली आताय तुका तुझ्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेन आणि तीर भरवशान तुझे सरशी आम्ही येताव आणि आमच्यो सर्व गरजो तुझे मोरिफात जेजू मुखार दवरता एक गडीबळ आमच्या ते सवासो उडास आम्ही काढया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या भोगशिताव तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां तळणेन पडूं दिनाका पूण वाईटांतले आमकां निवार आमेन नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे संगता स्त्रिये भितर तूं सोदीव आणि सोदीव फळ तुज्या कुशीचें जेजो भाग्यवती मोरये देवाच्या माये आमा पपियां खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडी आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जो स्वादी तो स्वाता आणि सदा सर्वदा आमेन कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पसोत विनती कर अर्गा मागणे राणये आमची आवई तू जाऊन असता तुवें आमचे खातीर मागून दडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता वडा पातिणेन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान वरांतली वायट विघ्नांतली तुवें राखल्या देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं एक आवय कशी आदार दिवन आमी तुका दिन वाचता ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागणेचे जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावन सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हणून मागता तुज्या आणि तुझ्या हाती असलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवी आमेन सर पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन भोवन आणि भयणो फाल्या जेजूकू टेम्पलान भेटयल्ली परब आमी समरमता फेब्रुवारीची दोन तारीख तशेंच तो दीस सर्व धार्मिकांचो दिवस म्हूण नमियारला वर्ल्ड डे ऑफ द कॉन्सक्रेटेड लायफ परत्यान सांगता मुखल्या दिसांनी म्हणजे मुखल्या हप्त्यांत कार्मेल बायबल आमी सुरू करतले आज सुरू करीची आसली पूण थोड्या कारणांनी ती करूंक जावना मुखल्या दिसांनी हांव ती सुरू करतां आनी तुमकां त्या विशयांत हांव तळशितां देव बरें करूं हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक म्हजे नंबर आसा 9481263229